माझे नाव प्रशांत बोर्डेकर। हांव एक हो व्हिडिओ काडपाचें एक रिजन आसा आनी जे आमच्या गांवा भोंवतणीन घडटा, सिटीनूय घडटा आनी ते घडप कारण मिनिस्टर आमचे आनी आमचे गांवाचे भाव भयण म्हणजे मिनिस्टर आनी पब्लीक यांच्या मदीं जो एक कार्यकर्ता आसता ताका आमी म्हणटा एक एजंट खो म्हणटा एका तो दोनी वटेनसून हेवटेची गजाल थंय थंयची गजाल तेवटेन अशें करपाक तो एक मनीस मदीं आसता कळ्ळें। मिनिस्टरान दवरलेलो आसता एक एजंट कसो कळ्ळें, म्हणजे ताका आमी आमच्या हितून कार्यकर्ता म्हणटा एका। आतां कार्यकर्ता असो आसता की 100 भितून एक 30% लोकांचे काम करता आनी बाकीचे सगळी कामां आपले करता, आपले सादयता। ओके, आनी तो चिंतून तो भितून सरलेलो आसता की खंय तरी इन फ्युचर आपल्याक खंय तरी सीट मेळटले आनी आपले खंय तरी काम जातले ते स्टेप बाय स्टेप। ओके, तो जो मिडल मॅन जो कार्यकर्ता एजंट कसो आसता पळय तो पयलीं स्टार्टींग कसो आसलो, तेजे स्टेटस कितें आसलो पयलीं स्टार्टींग आनी आतां तेजो स्टेटस पळया तुमी, तुमचो पळया तेजो पळया, तो खंय पर्यंत पावलो तो। ओके, आनी म्हाजें म्हणणें एकूच रिक्वेस्ट आसा सगळ्या पब्लिकान आनी आमच्या मिनिस्टरांक, तुमी बी नोट करा तुमचे पब्लीक कित्याक रागार आसा आनी पब्लीक तुमकां कित्याक थोडे सपोर्ट करना ते बी तुमकां आयज कळोन येतले मिनिस्टरांक की हे जे कार्यकर्ता आसता ते कोणाचे नासता, दोनी वटेन तोंड मारतात ते। आयज तूं मिनिस्टर जालो, फाल्यां दुसरो मिनिस्टर येवं, दोनी वटेन ते उडयो मारतात कित्याक आपली कामां सादयतात आनी दाखयता ह्या गांवान आमी श्रेष्ठ, आमच्या शिवाय कोण ना, आमी सगळ्यांक वळखता आनी आमच्या उतरा भायर हे लोक ना अशें ते मिनिस्टराच्या फुड्यान दाखोवन दितात। म्हाका एकूच म्हणणें आसा मिनिस्टर बाब, तुमी जे मनीस दवरता पळय विश्वासी मनीस आसता त्या मनशा खातीर कितके लोक वायट जाल्ले आसता खबर आसा, त्या मनशाचे कितके लोक वायट आसता, थोड्यांका ते लोक आवडना म्हणून तुमी खंय बरे मिनिस्टर सुद्दां हे असल्या कार्यकर्ता जे आमचे एजंट आहा पळय तेंच्या खातीर वाट लागतात, हे मिडल मॅन एजंट। म्हजें एकूच म्हणणें सगळ्यांका, यांच्या कडल्यान अलर्ट रावा, तुमचे कसलेय बी काम आसा हांव मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट करता आनी पब्लिकाकूय रिक्वेस्ट करता, तुम्ही डायरेक्ट मिनिस्टराक कॉन्टॅक्ट करा आनी तांकां मेळा आनी तुमची कामां हे करा कळ्ळें। हे लोक तुमचे काम करपी मनीस न्हू मिडल मॅन, हे लोक फक्त आपले काम सादयता, आपल्या फॅमिलीचे सादयता आनी आपले स्वताचे खंय तरी काम करून घेतात ते। तुम्ही नोट केले आसतले असले कार्यकर्त्यांच्या घरांनी पळया गव्हर्नमेंट सर्वंट कितके जाल्ले आसा, तेंच्यांनी कशे आपले पोळी भाजून घेतलेली आसा। तेंचो एकूच मुद्दो आसता, आपणा काम जमता भाड मेघ्या जनता अशें तेंचे मुद्दो आसता। हांव अशें म्हणिना की सगळे मिडल जे एजंट आसता पळय कार्यकर्ता तसले आसता म्हणिना हांव, कळ्ळें तुका। हे 100 भितून न्हू 35% हे जे कार्यकर्ता एजंट कशे आसता मदीं पळय ते काम करता लोकांचे, अशें म्हणिना करिना म्हणिना करता, पण बाकीचे जे 75% कार्यकर्ता आसता पळय ते कोणाचे नासता, ते फक्त आपलेच चिंतता कशे टार्गेट करून पब्लिकाक मिनिस्टराच्या फुड्यान दवरपाक जाय आनी ताका आपल्या वाटेन ओडून घेवंक जाय अशें तेंचें एक मायंड आसता, मायंडान एक तेंचे एक टार्गेट चल्लेलो आसता। म्हाजें म्हणणें आसा सगळ्यांका, आमच्या भाव भयणांका आनी आमच्या मिनिस्टरांक, हे जे तुमी दवरतात पळय तेंचो पयलीं स्टेटस पळया आनी तांकां मातशें जज करा तुमी, हे खऱ्यांनी भायरसून लोकांक हेल्प करता काय करिना, क्रॉस चेक करा म्हाजें म्हणणें कळ्ळें। हांवें खूब लोकांक सांगलेलें आसलें फाटीं बी, असल्या लोकांचे तुमी विश्वास दवरता पळय ते तुमची मागीर, आनी हेंच्या खातीर न्हू खूब कडेन झगडी बी जातात। हे जे मिडल मॅन एजंट आसता पळय कार्यकर्ता हेंच्या खातीर खूब जाणां कडेन झगडी बी जाता लोकां मदीं कळ्ळें। आनी ही गजाल मिनिस्टर कडेन सो पावना, मिनिस्टर कडेन केन्ना पावता जेन्ना केसी बी जाता तेन्ना पावता, आनी तुमच्या भितून जे मनशा भितून फुटाफूट जाता पळय ते हेंच्या लागून जातात कळ्ळें, नांवाची घाण बी हेंच्या लागून जाता कळ्ळें। जे कशे पळय ते करता ते म्हाका खबर ना,
लोकांक कशे आपयता पैसे दिवन बोल्सांत घालून खंयच्या फंक्शनाक या खंयच्या मिनिस्टरच्या प्रोग्रामाक कशे जबरदस्ती आपयता, लोकांक कशे पिशार काडटा. तुम्ही या तुमचे आमी काम करून दितले, तुजे चेडवाचे तुजे चेड्याचे काम करता, तुजे घोवाचे काम करता, आपूण ताका सांगलेले आसा अशें करून पिशार काडटा. पण लास्ट कितें आसता तो आपल्याच घरातले कामां करून घेता. म्हणून हेंच्या कडल्यान वाचा. ओके, इतकें सांगपा खातीर हांव तुमकां ही मेसेज तुमकां दिवपाक सोदी हांव की हे जे मिडलमॅन कोण कोणाचे ना, हितून थोडे बरे आसा आनी चडांत चड थोडे आपलेच चिंतपी वायट लोक आसा. ओके, देव बरें करूं.